Psalm chapter 130. पुन्हा येता सरीच परा हांव तुका उलो मारतां. सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान पीत देव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरात. पूण तुजे लागीं आसा भोगसाणे, ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. सरस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्याक आशेन रावतेल्या पहारेकारा प्रासळ आत्मो म्हजो सरस्पराक आशेता. पांत्याक आशेन रावतेल्या पहारेकारा प्रासळ इस्रायल सरस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सरस्परा कडेन आसा काकूट, ताचे लागीं आसा तारणाची बढती. इस्रायलाक तो सोडयतलो, सगळ्या ताच्या पातकांतलो. Psalm chapter 34 verse 8. चाका आनी पळया सरीसपोर कितल्यो बरो, ताका शरण येता ती सुभागी. Psalm chapter 1 verse 1. जो मनीस पोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलना, पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगाता बसना, बगार सरीसपराच्या धर्मशास्त्रान संतोसता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी. जोशुआ chapter 1 verse 8. धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुज्या ओंठाचेर दवर, आनी तूं बरयलां तें तुवें सत्रान पाळचे खातीर दीस रात ताचें ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सुफळ जातलोय आनी तुका जैत लागतले. Psalm chapter 1 verse 3. तो वळत्या उदका देगेर लायलेले एका रुखा बरी, जो आपल्या काळार फळ दिता आनी तांची पानां केदींच बावनात. जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता. Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. Zephaniah chapter 3 verse 17. तरीच पोर तुजो देव तुजे मोदे आसा, जैत दितलो झुजारी तो. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुता ओपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्या, बगार ताका सस्ती जिवीत मेळच्याक. John chapter 3 verse 17. कित्या देवान आपल्या पुता संवसार धाडलो, संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मारिफा संवसाराची सोडवण जावच्याक. John chapter 16 verse 13. सताचो पवित्र आत्मो आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताकोन पावयतलो. तो आपलेच देखीक कांयच उलोवचो ना, आपणे आयकल्ल्याच उलयतलो, त्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां कळयतल्यो. Psalm chapter 121 verse 7. सगळ्या वायटांतलो सरस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. Psalm chapter 127 verse 3. भुरगीं सरस्पराचे देणे, कुशीचे फळ ताचे दान. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Isaiah chapter 60 verse 1. उठ परसळीत जा, तुजो उजवाड आयला, सरस्पराची महिमा तुजेर परसळटा. Psalm chapter 142 verse 7. बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रामाणीक मनीस म्हजे भोवती एकठांय जातात, कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया माया दाखयल्याय.